Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12th. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12th at our study centers in Margao, Vasco and Purur. Book your seat today. Limited seats available. खंयच्याय भाशेन मराठीचें समर्थन केलें जाल्यार म्हाका तें मान्य आसा. पोर्तुगीजींतल्यान आनी इंग्लिशींतल्यान जरी एखाद्यान मराठीचें समर्थन केलें जाल्यार आमची दारां उगडीं आसा. म्हणून हांव मुद्दम कोंकणींतल्यान उलयतां. ताचें कारण अशें की हें ना पेटंट घेवंक ना कोणें. आमच्यो दोनूय भाशा ह्यो मातृभाशा आसा. त्यामुळे खंयच्याय तांणी आतां एक दीस आतां दुसरो दीस हो तर तांणी पयलींच हें घेवन म्हणजे प्रेस कॉन्फरन्स घेवन जाहीर केलें की हांगा ती प्रथा ना म्हणून. म्हणजे ताजो अर्थ तांच्यो मर्यादा सोंपल्यो असो आमी धरतात. म्हणजे आतां फाल्यां लोकांनी कितें करपाचें, प्रक्षुब्ध जावपाचें, आमचेंच न्ही तें मराठी संमेलन हें आमचेंच. तर त्यामुळे कितें करपाचें म्हणजे आमी ह्या लोकांच्या शंडपणाक रडपाचें काय हांची असमर्थता सरकारी पावंड्याचेर पावले काय तें नतमस्तक जाता अशें म्हणपाचें अशें संतापान म्हाका व्यक्त करीन अशें दिसलें. एक लक्षांत दवरूंक जाय की भाजपाक जी मतां मेळटा हांगा 100%, तातूंतल्यान 85% मतां ही मराठी प्रेमी लोकांची मेळटा. काही मराठी प्रेमी लाचार जर केल्ले आसा सरकारान जाल्यार सोडा तांकां. पण आमकां गॅरंटी आसा की 60% मराठी प्रेमी आज अशे आसा की ते मतदान न करता त्या पक्षाक रावूंक शकतात. पळय 5 वर्सांनी पळोवया जाग्यार आयले जाल्यार. आयोजन समितीचो वांगडी अनिल सामंत सांगता ह्या संमेलनात थारावाची परंपरा ना. याचं आयोजन जे केलेलं आहे ते जागतिक मराठी अकादमी जे आहे तर ती प्रमुख संस्था आहे आणि आम्ही गोव्यामध्ये केल्यामुळे गोव्यातल्या सगळ्या संस्था त्याच्यामध्ये सहभागी झालेल्या आहेत. पण जागतिक मराठी संस्थेचं त्यांचं आतापर्यंतच्या सगळ्या संमेलनाची जी ट्रॅडिशन आहे परंपरा की त्याच्यामध्ये अशा प्रकारचा कुठलाच ठराव घेतला जात नाही. अनेक सत्रामध्ये आमचे कार्यकर्ते राजभाषा झाली पाहिजेत अशा प्रकारचा विचार स्पष्टपणे सांगतायत कालपासून आत्ता झालेल्या सत्रापर्यंत. त्यामुळे जे मराठीचे संमेलनामध्ये मराठी राजभाषा झाली पाहिजे हा सगळ्यांची आमची इच्छा आहे. परंतु त्याचा ठराव मात्र जागतिक मराठी जी अकॅडमी आहे त्यांच्या परंपरेनुसार त्या ठराव कुठलाच होणार नाही. त्यामुळे तो काही होणार नाही. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.